फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. कशें आहाय तुम सगळीं? आज 7 उठोला आनी किचन आयले आनी हिंगा चपाती आनी चाव जाता आनी आनी मातशें बॅकग्रावंडा मातशें हांव कसलो आवाज जाता जाल्यार अवॉयड कराया, कित्याक आमगे कुंब्यो, माजरां, सुणीं सुब्बेज आहाय सारकी, सो मातशें अवॉयड कराय. या गे मम्मी, गुड मॉर्निंग भुरगीं. गुड मॉर्निंग. कशें आहाय तुमी? मागी मेळटा, फ्रेश जाता आनी मागी येता मेळटा. मुगे ब्रेकफास्ट रेडी जाला आनी चोय ही मुगेली मोस्तीं भुरगीं. चोय कितें खाताय कितें कोताय तेंक पयलीं जाय. चोय एकलीं आहा मोस्तीं भुरगीं. चोय चल मागीर ब्रेकफास्ट कोता आनी मागीर मेळटा. येसोताय दाखयताय हांव खंय वयताय ती आनी ब्रेकफास्टा टायमार मातशें ओगोज जालो तेका लागून ब्रेकफास्ट सो मेळया मागीर. एक्चुली आमी इगर्ला येयलोली, एक जॅकेट जाय आहलोली, तें ट्रॅवल करपा आहलोलें आनी आमी जॅकेट घेयली आनी आमी जेवण घेवपा जाय आहलें. थंय जेवण घेवपा जाय सो आमी वयता आसतना घरा वयता आसतना कोलवा रेस्टोरंटा थांबोली आनी थिंग जेवण ऑर्डर दिली. थिंगा एक आमकां असो क्यूट डॉगी मेळ्ळो आनी आमी तें जेवण घेवन घरा येयलीं. आनी जेशना पयलीं म्हळ्यार हांव एंडींग घेतोलें. सो मुगे विडियो तुमकां लायक जाल जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी कमेंट कराय आनी मुगे विडियो कितें रॉंग दिसत जाल्यार कमेंट कराय. सो टिल देन बाय, टेक केअर, मोग आसूं.